नमस्कार, हांव साई पायणीकार आनी आज हांव ज्या जाग्यार उबो आसा त्या जाग्यार म्हज्यो भुरगेपणांतली यादी सगळ्यो बांदिल्ल्यो आसात. इमोशन्स बांदिल्ले आसात ह्या देवळा कडेन, दामबाबा कडेन आनी ह्या जांबावलेच्या वाठारांतल्या लोकां कडेन. म्हज्या यादी प्रमाणे जेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो तेन्ना जांबावले शिगमो म्हणल्यार आमगेर सुरू जातालो तो जो नाल्ल कोमांत केणयागेर आमचे शेजरा दवरताले आनी म्हजो आजो शांताराम पै पाणंदीकर ताजें हरदासपण करतालो. आनीक आमी धाकले धाकले ते हातूंत भितर रामायणांत राम जाताले, लक्ष्मण जाताले, अशीं वेगवेगळीं पात्रां नाचपाक खूब मजा येताली. ताजे उपरांत जांबावले येवप म्हणल्यार पयलीं पाणट्यार धांवप. पाणटो म्हणटा आमगेलो सामको, केन्ना काय पाणट्यार वचून न्हांवप जातालें. दामबाब बी तेन्ना कुशीन उरतालो. खूब यादी आसात जांबावलेचे. एक म्हणल्यार नाटक. शुक्राराचें जें नाटक आसा तें जेन्ना हांव कॉलेजींत आसतना तें कांय जायनाशिल्लें, फक्त पद म्हणटाले थोडे. आनी तेन्ना आमी थरयलें की आमचो ग्रूप अप्रूप म्हण तेन्नाच फॉर्म जाल्लो की हें नाटक आमी आमच्या हातान घेवया आनी शुक्राराक आमी नाटक करपाक लागले. आनी कालांतरान अशीं नाटकां करता करता तें शुक्राराचें नाटक म्हज्याच नांवार जालें, तें साहिलेच नाटक म्हणटात. आतां 10 वर्सां जालीं हांवें गॅप घेतला आनी हे यंग भुरगे नवे नवे आतां नाटक करतात. मांगरीस सालेलकार आनी टीम, शशांक शिंक्रो सगळे. आनीक अजुनूय तीच उमेद आहा हांगा येवपाची. जांबावली शिगमो परतो येता जांबावली शिगम्याचेर जशें ल्हान आसतना पाणठो, मागीर गुलाल, हरदासपण, मागीर नाटकां इतली उमेद आशिल्ली. तशें मातशें जेन्ना वयां आयलें तेन्ना लाला बाला वॉज अवर सामको द ग्रेट इन्स्पिरेशन. म्हणजे ल्हवूच वचून ते कोनशा बसप आनीक ती मजा करप. आनी आजूय बी तितल्याच उमेदीन आमी सगळे जांबावले येतात. त्यो यादी, ती मजा आनीक एक तें फेस्त कशें म्हणजे सूख लागना जर जांबावले शिगमो आसा आनी म्हाका खंय वचपा पडलें, हांव शक्यतो सगळें कॅन्सल करतां आनीक जांबावले शिगमो जय दामबाब म्हणून हांगा येता. Of course! Why not? बरें दिसतलें तुगे स्टेजीर चोवपाक. Performance. हे सगळे नाटक कलाकार, आमचे डायरेक्टर, आमचे एक्टर्स, आमचे लीड एक्ट्रेस सगळीं जाणां हांगा बसल्यात. आनी हे सगळे इट इज ऑलमोस्ट लायक 22 years आय एम डुईंग स्टेज ऑन दीस फ्रायडे नाटक. इट इज मोर देन आय थिंक सो इट्स डबल द years फॉर शशांक भाई. And it is one of the unique time of the year which we all come together during the March April season. एक 15-20 दीस एक म्हयनो आमी बॅक टू बॅक एवरी इवनिंग आमी मेळटात, नाटक रिहर्सल्स करतात आनी ताजे नंतर आमी एक तरेचो एक बॉन्डिंग तयार जाता. आमचो वार्शीक बॉन्डिंग म्हणटात आमी ताका. आमी वॉट्सॅप ग्रूप आमचो आसता तो चालू आसता. एवरीथींग गोज ऑन दॅट. बट मोर इम्पॉर्टंटली आमी ते मेळटात, आमी एक बरोबर आसतात. आनी प्रत्येक मनीस टुडे इज रनिंग अ बिझनस. टुडे दे आर प्रोफेशनल, दे आर वर्किंग प्रोफेशनल्स. एवरीबडी इज there from different walks of life. They come together during this time of the season and we do a natak dedicatedly in the name of Dambab. हे करतना आमकां खूब उमेद येता, कित्याक की शिगमो म्हणटा तो एक वेगळोच फिलींग. आतां आमी डिसेंबर लागले बरोबर आमी क्रिसमस फिलींग म्हणटात पळय, तशें आमचे फेब्रुवारी मार्च आयलो की आमचो एक शिगमो फिलींग येता. एक वेगळोच एक उमेद येता, उर्बा येता. आनी त्या हातून आमी हो नाटक करतात. नाटक करपाक ऑलमोस्ट एक तयार जावपाक एक म्हयनो 1.5 म्हयनो लागता आमकां प्रॅक्टीसीस करपाक, एसायो मारपाक. पुणून तें नाटक आमी 1.25 वर 1.5 वरान काबार जाता. एंड देन वी आर बॅक टू अवर वर्क. मोर इम्पॉर्टंटली आय वूड लायक शशांक भाई टू टेल अबाउट हीज जर्नी ऑन दीस फ्रायडे नाटक. सो बेजिकली जेन्ना फ्रायडे नाटक स्टार्ट जाल्लें, पयलीं सुरवात म्हळ्यार पयलीं जेन्ना आमी चालू केलें तेन्ना शुक्रारा कांयच जायनाशिल्लें. सो आमच्या ग्रुपान तो स्टार्ट केलो. बुधवाराक नाल्ल दवरून शिगमो जातालो, बिरेस्ताराक नाल्ल हांगा हाडटाले, शुक्राराक कांय जायनाशिल्लो, शेनवारच्यान नाटकां जातालीं. सो शुक्राराक एक असो कितें कार्यक्रम जातालो. सो आमी तेन्ना कॉलेजींत आसतना आमच्या ग्रुपान तें सगळें फिक्स करून आमी शुक्रार घेतलो.
आनी तेन्ना बाबू नायक जो अध्यक्ष आशिल्लो ताजे कडेन आमी उलयले आनी ताणें आमकां इमिजियटली ओके तुमी करात आनी हें म्हणलें आनी आमी कोंकणी नाटक म्हाका दिसता आमी पयले ग्रूप जो हांगा जांबावले शिगम्याक कोंकणी नाटक सुरू करपी आमी पयलो ग्रूप. ताजे नंतर अशी आतां दीस इज समवेर इन 80s जेन्ना आमी कॉलेजी आशिल्ले 80s हांव उलयतां. ताजे नंतर आतां 80s टू आज 2026 आयलो. सो इट इज ऑलमोस्ट मोर दॅन 40 years जे आमी हें नाटक करीत आयल्या. मदीं मातसो आमकां थोडो ब्रेक आयलो म्हळ्यार म्हाका पर्सनली ब्रेक आयलो तेन्ना आमचे फाटलें जनरेशन म्हळ्यार मांगिरीश आनी हे बाकीचे आशिल्ले सिद्धीत तांणी टेक ओवर केलो आनी अशें करून शुक्रारचें नाटक हें कंटिन्युअस उरलें. नमस्कार, हॅपी शिगमो तुमकां सगळ्याक. म्हाका दिसता शिगम्याची यादी म्हणल्यार फाटले 35 वर्सां म्हणजे शुक्रारचे नाटका खातीर आमी भुरगेपणा साकून येवप आनी फॉलोड बाय गुलाल. पुणून पयलीं जेन्ना आमी स्कुलान आशिल्ले कॉलेजीन पावले तेन्ना आमी आमचे सगळे फ्रेंड्स आमी सगळे रायट फ्रॉम नाल जेन्ना येतालो त्या दिसा पासून दुलबेट जी बुधवाराक जाता तो मेरेन आमी हांगा रावप मजा करप, दनपारां वाडपाक वचप, सांजचे प्रोग्राम पळोवप, नाटकान काम करप आनी रातचे सगळे जाण बसप मजा करपाक. आनी कॉलेजीन आसतना मजा ती दुसरीच. म्हाका हे दामबाबा कडेन सेवा करता खूब वर्सां जालीं. शिमगो म्हणल्यार एक प्रकारचो हांवूय मडगोचोच आमचो शिमगो ह्या दृश्टीन हांव येता आनी सगळे कलाकार पळय आमगेले नाटकी आसा न्ही सगळे म्हागेले दोस्त फ्रेंड आमी आमचे घरचे कशे हांव कोणाक ना म्हणूं शकना. तेन्ना एक उमेद जाता तो पर्यंत हांव करतलो अशी म्हाजी आजुनी इच्छा आसा. देवाची दामबाबाची कृपा कितलीं वर्सां हाडटा तो पर्यंत येवपाची. म्हगेलें हें अशें चलना अशेंच देवान चलोवचें हें ईश्वरा कडेन आनी अशेंच म्हाका हे बरे भुरगे मेळ्ळ्या. त्या भुरग्यां कडल्यान हांव खूब समाधानी आसा कित्याक सगळे बरे भुरगे सगळे कलाकार सगळे म्हाजे परिचयाचे. तेन्ना अशेंच तांकांय आयुश्य आरोग्य दिवन तांचे कडल्यान ही सेवा अशी वर्सांनूच घडची ही सायबा कडेन म्हाजी मागणी. देव बरें करूं. शिगमो सुरू जालो की शुक्रार ते सोमार ही नाटकां असतात आणि तातूंत भितर शुक्रारचें नाटक म्हळें की म्हाका दिसता मडगांवान अनडिक्लेर्ड कर्फ्यू रातचो लागता आनी सगळे कॉमेडी आनी फार्स अशें सगळें म्हणजे हास्य कल्लोळ ह्या दामबाबाले माचयेर आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. आनी म्हाका ल्हानपणांतल्यान याद आसा शिगमो म्हळो की एक 2 म्हयने पयलींच्यान एक वेगळीच उमेद आमचे मदीं संचारताली आनी 2 म्हयने मागीर नाटकाच्यो येसायो हें सगळें हातूंत भितर हे सगळे 2-2.5 म्हयने कशे वता हें कळच नाशिल्लें. इवन म्हाका याद जाता जेन्ना हांव मुंबय आशिल्लो आनी जवळपास एक 4-4.5 वर्सां मुंबय आशिल्लो पूण चवथीक दिवाळेक सुद्दां घडये पावना जाल्यार जाता गोंयान पूण शिगमो केन्नाच चुकयलो ना. आनी कारण म्हजो बापूय सर आज ना हयात सर्गेस्त त्रिविक्रम बाब रायतुरकार हांणी 50 वर्सां हांगा दामबाबाची हरदास म्हणून सेवा केली आनी हांव जायत पासून ताका लागींच्यान हांवें पळयल्लो आसा. जांबावलेचो शिगमो म्हणल्यार आमचे खातीर एक पर्वणीच कशी म्हणजे वर्सभर आमी जांबावले बाकीचे उत्सव जातात ताजे बरोबर आमचो शिगमोय हांगा जाता. सो आमचे बरोबर आमी आनी विनोद भाई म्हाजे पेज पासून विनोद भाई आमचे व्हड आसात आनी तांच्यांनी शिगमो पयलीं पासून हांगा पळयल्लो आसा. आनी विनोद भाईच्या कडून पळोवया की पयलींचो तेंच्या भुरगेपणाक शिगमो कसो आसतालो. शिमगो मोठग्रामा सिंधू सभा मडगांव हे करतात. कितलीं वर्सां जालीं जवळ जवळ 40 तरी वर्सां हांव पळयतां म्हळ्यार असो शिमगो तो अजून पर्यंत तसोच चलता. कसलेंच तितून हें ना कितले आतां लोक इल्ले वाडल्यात पूण भुरग्यांली एग्जामी आशिल्ल्या कारणान मातसो ह्या वर्सा लोक कमी जातलो अशें म्हाका दिसता. पूण जो पळय गुलाल आसा तो आमी कितलीं वर्सां जालो असोच चलता आनी त्या खातीर मडगांवा सिंधू सभा प्लस आमची देवस्थान कमिटीची पळय आसा ती ताका खूब हें करता.
आनी तुमची भुरगीपणां आतां आमी पळयता आमची भुरगीपणां पळयताले की आमी हांगा म्हणजे नाल्ल येता तेन्ना एक आमकां उमेद येता पयलीं आमचे तुमचेय तेन्ना तशें आसतालें हय नाल्ल तसोच नाल्ल येतालो सगळे सेम फक्त आतां इल्लें मातशें रेडीमेड जाल्ले कारणान इल्लें सगळें त्याच टायमार जाता पयलीं 8 दीस लोक येवन हांगा रावताले आनी खुबशे अशें म्हणजे शिगम्या बद्दल खूब लोकां हें जातालें लोक बिराड घेवन येताले पूण आतां ती येयनात आतां येता सगळ्यां कडेन गाडी जाल्ली आसात सगळे जाण येता आनी वतात पूण गुलाल हो असो पावरफूल अजून पर्यंत तसोच जाता एक आमचे भितर आनी एक सांगपा म्हणल्यार हांगा जांबोल्या पयलीं हांगा इतले रूम्स नाशिल्ले सो प्रत्येक हांगा जी मडगांवचे लोक जे आसताले ते सगळे आपली बिराड घेवन फूल 8 दीस रावपा येताले न्ही विनोद भाई येताले येताले आनी हांगा रावप प्रत्येकाली घरा कडेन हांगा तेंगे रावप आनी सामकी घरची कशी रावप आनी फूल 5 दीस हांगा हे जे कुलाले तो सगळो उत्सव जावन मागीर दुसरे दिसाक वचपाचें वचपाचें जवळ 8 दिसांक वताले जे जे लोक हळडुण्या येताले ते लास्ट धुळबेट करून घरा कडेन वताले 7 दीस आनी ते जेंगे जेंगे रूम मेळटा तेंगे रावताले आतां देवस्थान कमिटीन कितें केलें सगळे तरेन रूम केल्ले आसात जवळ 400-500 रूम आहा तेन्ना रावपाची लोकांची सुविधा पूण लोक येना कित्याक लोकां कडेन गाडी आशिल्ल्या कारणान लोक येता वता चल्ल्या वचून पर्यंत म्हणजे शिमगो त्याच नेटान चलता आनी हेज्या भर तो मुखार चलतलो अशें म्हाजें हें आसा आनी कशें आसतालें कनेक्शनूय अशें तेजे लागून आमचें आसतालें की मडगांवची जी फॅमिली हांगा येयली की जांबोलेचे थोड्या घरा कडेन रावले म्हणटकीर आमची तें एक रिलेशन बिल्ड जातालें बरोबर न्ही विनोद भाई? सगळीं म्हणजे आतां कोण कोमांतल्यान कोण येयले विनोद भाईल थंय रावले आमगेर एक कोणागेर कोण एक फॅमिली रावली मागीर ती आमची रिलेशन हांगा बिल्ड जाताली आनी परत फुडल्या वर्सा आमी परत येता आतां तो पयलींच फोन करून सांगतालो अनूम कितें नुस्तें आसा मरे हें आसा मरे चिकन बिकन म्हणजे आसा म्हणजे कितें आनी त्या तेंपार कितें जाता पयलीं लोक कितें जाताले घरसाणी जेवताले आतां लोक भायर जेवतात कारण कितें लोकांक मातशें कितें तरी चिकना बिकना जाय पडटा पूण गुलाल म्हणटा तो पावरफूल जाता आनी हेजे मुखार बी जातलो अशें म्हजें हें आसा हांव एक मटग्रामस्त हांव हांगा जांबावले शिगम्या खातीर हरदासपण करतां म्हजे पयलीं म्हजे गुरू त्रिविक्रम पै रायतुरकार करताले तांणी जवळ जवळ 50 वर्सां हें काम केलें 73 ते 2023 पासून ताजे बरोबर हांवें सुरू केल्लें जवळ जवळ 2009 हांव ताजो एसिस्टंट म्हणून सुरू केल्लें 2023 हांवें केलें आतां हांव स्वबळाचेर हांवूच फूल टायम हरदास म्हणून हें काम करतां दामबाबान म्हाका ही संद दिल्ले बद्दल हांव खूब आभारी आसा आनी जो पर्यंत ताजो आशिर्वाद आसा तो पर्यंत हें हांव काम करीत रावतलो हरदासपण हें एक जबाबदारीचें काम हरदासपणा वयल्यान सुरू जावन देव वयर आमचें नाटक पळोवपा येता मागीर नाटक आसता आनी नाटक जातकीर परतो देवाक व्हरून भितर दवरून आरती करून परती गणपतीची आरती करतकीर हरदासाचें ते दिसचें काम सुरू जाता अशें प्रत्येक 8 दीस हें आसता आनी आमची जवळ जवळ 77 वर्सां जालीं शिगम्याक आनी गुलालाक आमचे एक हांगा आशिल्ल्यान जानेवारी 1949 आमी हांगा येयल्ले तेन्ना आमकां 77 वर्सां जालीं योगायोग म्हणल्यार आमकां तसो दामबाबाच्या कृपेन आमी इतलीं वर्सां काडटात हेजे मुखार तेंचें यश आसतलें आमकां चडशे भाजी पाव आनी कसाय म्हणटा आमगे मेन कसाय सगळे ऑल गोवा आमचो प्रसिद्ध आसा ती कसाय करता ती सगळे लोकांक आवडटा आनी आमी दिताय बी लोकांक पॅकींग करून शिगम्याची तयारी म्हण आमचो पावस पयलीं सगळी तयारी करची पडटा ऑर्डर म्हण आमकां भुरग्यांक सांगचें पडटा भट्टी पेटर आनी आमचे घरचे एक 25 लोक सगळीं सोयरीं बिरीं दायरी सगळीं आमगेली भाजी पुरी काडपाक लोकांक दिवपाक ते सगळे हें करतात आनी आमी मडगांवकार मटग्राम आसता तांचे सगळ्यांक आमचे धन्यवाद म्हणटा की तांचे कृपेन आमगे चलत आसा आनी गोंयभर लोकांचेर हें आसा लग्न जाल्ल्या भशेन हांव हांगाच आसा पूण आमचें चलता बी बरें धंदो आमीच करतात घरान सगळे सामान हाडून सगळे हेजे आमीच करतात मसालो कसाय सगळे घरांतलेच भायले हाडनात पूण सगळे वेवस्थीत चलता वेवस्थीत आसा आनी लोकांकूय आमचे खूब आदार आसा लोक म्हणटा आमगे तुमचें बरें जाता नांवूय आसा आमचें सगळे मडगांवकार सगळे आमकां बरें करता तांचेर पयलीं चड हें मडगांवकारांचें आमचेच ते सगळे दामबाबा पांया कडेन येता आनी आमचें दर्शन घेतले शिवाय ते वचना इतले बरें करतात ते सगळे जाणां सगळे लोक येतात ते पणजेचे म्हापशेचे जांबावलेचे मडगांवचे चड आमचे सगळे पयलीं आमचे मडगांव आशिल्ले पेडा कडेन म्हणटा म्हाका सारकी याद ना आमचे वडील बी आशिल्ले आमचे आजय बी थंय चलयताले मागीर 49 सुमार मागीर तेन्ना थंय बंद पडपा लागले मागीर आमकां प्रसाद जालो दामबाबा फुडें की आमकां हांगा दुकान घालपाक दिलें म्हणजे थंय सकयल आशिल्लें मागीर देवस्थानान हांगा बांदून दिलें आनी ते अजून पर्यंत आमी 77 वर्सां काडीत आसात देवाचे कृपेन दामबाबाच्या कृपेन हें सगळें चालत आसा आनी सगळे मटग्रामस्त आनी मडगांवकार जावं सगळे गोंयाचे तांचे मार्फत हें सगळें चलत आसा खुबश्यो यादी आसा मागीर जेन्ना आमी
प्रोफेशनल लायफान जेन्ना घुसले हें सगळें कमी जालें. पूण आतां अजून सुद्दां शुक्राराक येवपाक आमी कशें सोडना. कित्याक शुक्राराक आमी आमचें स्वताचें नाटक करता. आनी जालीं म्हाका दिसता एक 25 वर्सां तरी जाली आसतली जंय म्हाका दामबाबाच्या पांया खाला म्हाका काम करपाक आनी आमचे व्हडले व्हडले जे कलाकार जे आमी पळयत आयिल्ले भुरगेपणा साकून जशे की साई मामा, शशांक शिकरे, मागीर प्रशांत कामत अशे खुबशे अशे आमगेले जे नाटक करतल्याक पळोवन आमी व्हड जाले आनी ते आमकां एक बारीकसो एक रोल दिवप. आमी जेन्ना ग्रीन रूमान वचप तेन्ना ग्रीन रूमान आमकां जेन्ना पळयतकीरूच त्या स्क्रिप्ट एक लायन दिवन आमकां स्टेजीर चडोवप. सो एक ते पळोवन जे आमी व्हड जाल्या त्या खातीर आमी तांचे म्हणजे तांच्या अम्ब्रेलाच्या अंडर आमी व्हड जाल्या आनी म्हणून ते हळू हळू करून आमकां व्हडलो रोल मेळत गेलो आनी त्या खातीर आमकां एक तें कनेक्शन जालें स्टेजीचें आनी स्टेजीचें कनेक्शन जातकीर आमकां शिगम्याचे हातून माध्यमांतून आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळत गेल्यो आनी त्या खातीर आमी खूब म्हणजे थँक्स म्हणटा आमच्या सिनियर्सांचे. आनी आजूय शुक्रार आज आमचें नाटक आनी वी आर ऑल एक्सायटेड. सो आज भाजी आनी मिरची खाऊन आतां आमी ग्रीन रूमान वतलीं आनी ग्रीन रूमान आमची सगळीं जी पार्टिसिपंट्स आसा थंय आसतलीं. हांव ल्हानपणाच्यान हांगा शिगम्याच्या नाटकाक बी येता. म्हाका नाटकाच्यो प्रॅक्टिसीस खूब आवडटा. अर्दे जोक्स म्हजे तकले वयल्यान कळटा पण ते डबल मिनींग जोक्स आसा सो ते म्हाका सारके कळना. बट नाटकाच्या प्रॅक्टिसांक खूब मजा येता आनी सगळ्यांक परफॉर्म करतनाय बी बरें दिसता. एग्जाम आसल्यारूय बी शिकप आनी मागीर आयल्यार जाता बट दुसऱ्या दिसा बेगीनूय उठपाक जाय. I am very excited for my exams in शिगमो. जेन्ना हांव शिगम्याक येता तेन्ना दर वर्सा हांव डान्स कॉम्पिटिशनान पार्ट घेता. गेल्या वर्साच्या ताज्या पयलीं वर्सा म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळिल्लें एकदां आनी हांव आयतारच्या नाटकानूय पार्ट घेता आनी म्हजी भयण आराध्याय त्या नाटकाच्या हातून पार्ट घेता. हांव दर वर्सा आयतारा नाटकी ग्रुपाचो एक भाग तातूंत हांव दर वर्सा नाटकान भाग घेता. ह्या वर्सा आमच्या नाटकाचें नांव आसा सीमे वरून परत जा. तातूंत हांव सेल्युकस हो रोल करता. बुधवारा पयलीं कोमान नाल्ल दवरतात आनी मागीर बिरेस्तारा तो नाल्ल हाडपाक मिरवणूक आसता. तेन्ना फूल मिरवणूक चलत वता आनी मागीर थंयच्यान नाल्ल हांगा येता. हांगा मागीर नाल्लाक भितर हाडून भितर पयलीं पुजतात आनी मागीर हरदासपण जाता, सीता स्वयंवर जाता. मागीर फ्रायडे सुपरस्टार्स म्हणून नाटक आसता तें चडशें कॉमेडी आसता. तेन्ना सगळीं भुरगीं कितें कितें खावपाचें चिप्स बी घेवन सगळीं सकयल बसतात थंय. सॅटर्डेचें नाटक आसता जातून कितें शिकवण दिवपी नाटक. आयतारचें नाटक इतिहासीक आसता आनी सोमारचें नाटक पौराणीक आसता. मम्मा म्हणटा की समज शिकून जालें आनी उठपा बेगीन तयार आसा रातचें लेट न्हिदून जाल्यार येवपाक शकता. शिगमो केन्नाच्यान सुरू जालो अशें जर तर तुमी विचारलें जाल्यार आमच्या संस्थेक 115 वर्सां जालीं पूण शिगमो हो 400 वर्सां पयलींच्यान जालो आसा. म्हणजे पुर्तुगेज 1510 जे आक्रमण जालें तेन्नाच्यान मागीर कितें फरक जालो कशें जालें हें जाणटेल्यांनी आमकां सांगिल्लें आसा. ते हाजे प्रमाणे तो शिगमो चलतालो पूण ते हांगा येवन रावताले आनी हांगा ते 8 दीस रावताले, बैलगाडयेन सामान हाडटाले इतपत आमकां म्हायती आसा. पूण ते कशें करताले हांगा कितें जातालें पेट्रोमासान नाटकां जातालीं ही एक म्हायती आसा. पूण ताज्याहून चड म्हायती आमचे कडेन ना ताचे पयलीं जाताली अशी. पण मडगांव खास करून कोम वाठारांत सुरू जाल्लो हो शिगमो कोमांतलींच कुटुंबां हांगा रावून हो शिगमो करताली आनी आतांय बी हांगा जो मूळ शिगम्याक आतां वांटेकार जातात ते चडशे कोमांतलेच लोक आसता आनी कोम वाठारांतल्यानूच हो शिगमो सुरू जाता. आतां काही फरक जर तर तुमी पयलींचो आनी हातूंत भितर जर तर विचारशीत जाल्यार शिगम्यान व्हडलोसो फरक ना. तीच सगळी खुमां तीच करची पडटा. फक्त वेळेचो आतां मातसो फरक जाला कारण आतां पयलीं भशेन खूब जागरणां करप तें जायना. सो बेगीन मातशें जाता. आमी नाल्ल पयलीं
11 बी अशें हाडटाले ते आमी आतां 5 वरांचेर हाडटात, 5 वरांचेर सुरू करतात. हांगा पावता म्हणसर 8 जाता आनी 11-12 म्हणसर सगळें सोंपता. नमस्कार. दामबाबाक नमन करून आज हांव तुमच्या मुखार शिगम्या बद्दलचे 4 गोश्टी सांगता. शिगमो म्हळ्यार आमच्या मडगांवकारांक मठग्रामस्थांक एक व्हडलें अप्रूप. वर्स जेन्ना शिगमो सोंपता तेन्नाच्यान दुसरे शिगम्याची तयारी आमी लोक करपाक लागता मडगांवकार. हांव तशें मडगांवची न्ही, पूण ह्या मडगांवकारांची शिगम्याची उमेद पळोवनूच सगळ्यांक तातूंत सामील जावनशें दिसता. 7-8 दीस लोक येवन हांगा रावतात, फॅमिली येवन रावतात. सकाळ फुडें रातभर जागोवप, नाटकां पळोवप. काम करपी भुरगे सकाळचे उठून कामाक वचप, बायलो हांगा रावप, देवाचें जेवण जेवप, पांट्यार वचप, अशें सगळें उमेदीन हांगा सगळीं रावता. आनी त्याच वातावरणान भुरगीं आमगेलीं सगळीं तयार जातात. त्या खातीर हांगच्या स्टेजीर, रामनाथाच्या स्टेजीचेर भुरग्यांचें कॉम्पिटिशन जाता. हे भुरगे आमचे जे मडगांवकार मठग्रामस्थ जे भुरगे आसा ते स्टेजीर उबे रावपाक भिनात आनी हांगाच तांची तयारी जाता आनी फुडें ते लिडरय जावपाक पावतात. सो जामावलेचो शिगमो म्हणल्यार आमच्या खातीर पयलींच्यान ल्हानपणांतल्यान एक अशी उमेदशी, कारण आमी रावताले ल्हानपणान सुद्दां की केन्ना शिगमो येतलो आनी केन्ना आमी जामावले येतले. कारण आमी शेनवारा रावपाक येता, शेनवार ते मंगळार म्हणल्यार हांगा आसता गुलाल जायसर. आनी आमच्या ल्हानपणांतल्यान आमकां उमेद म्हणटा ती पांट्याची, कारण आमी पांट्यार केन्ना न्हांवपाक वतले अशें जाताले. आनी आतां आमी जेन्ना नाटकान आयला तेन्नाच्यान नाटकाची, कारण म्हाजो आजो सुद्दां त्या टायमार नाटक करतालो, लक्ष्मण आळवे, आनी तेन्ना आतां आमी करता. सो एक वेगळीच उमेद, एक लेगसी अशी आमी फुडें व्हरता अशें दिसता. आनी जामावलेचो शिगमो इज ऑल अबावट उमेदूच, कारण सगळीं एकठांय जाता, हांगा मजा करता, रातभर नाटक पळयता, मागीर जेवणाचे हे ते सगळे, हांगा क्रिकेट खेळटा आमी. सो एक तरेन ही आमच्या खातीर उमेदीचो सण जामावलेचो शिगमो म्हणल्यार. म्हजें लग्न जावन 17 वर्सां कंप्लीट जाली सुद्दां, जाल्यार म्हजे खातीर एक म्हाका ल्हानपणा पासून पयलीं शिगम्याची खूब आवड आशिल्ली. पण लग्ना नंतरचो हो शिगमो हाजो अनुभव एक वेगळोच. म्हणजे जांबावली शिशिरोत्सव म्हणटा ते वेगळेच. आनी नाटकान रोल करता ताका म्हाका एक 10 वर्सां जातली कंप्लीट. सो सोमाराची नाटकी आमी, आनी खूब मजेन आमी अशें तें नाटक करता. अनुभव स्टेजी वयलो सामको टू गूड आसता. म्हणजे दामबाब आमी स्वता बसता आमचें नाटक पळोवपाक, आनी आमी ताज्या मुखार परफॉर्म करप म्हणल्यार एक इट्स अ बीग बीग थींग. आनी आमी खूब खूब मजा करता, शिगमो सारको एन्जॉय करता. जशें म्हणू म्हणल्यार जशें बीन आनी चाचीन म्हणलें, एक शिगमो म्हणल्यार आमकां उमेदीची गजाल. तर आमी हांगा खूब यादी येता जेन्ना आमी शिगमो काबार जाता आनी जेन्ना घरा वता अशें मन हांगच्यान सुटत ना की घरा वचूशें. आनी खूब हांगचीच खूब याद येता. आनी जेन्ना आमी घरा पावता तेन्ना आमकां हांगचीच याद, म्हणल्यार शिगमो जालो इतले बेगीन आयलो गेलो, आतां कळत सुद्दां ना शिगमो केन्ना येता आनी केन्ना वता. हांगा सगळी फॅमिली मेळटा, एक उमेदशी, जे आमचे मडगांव अशें टेन्शन जें आसता तें टेन्शन सगळे लोक विसरून हांगा उमेदीन शिगमो मनयतात. तीच एक गजाल आमकां खूब हांगा आवडटा. म्हाजो शिगम्याचो अनुभव म्हणजे म्हगे बापूय हांगा पयलीं पासून नाटकान काम करतालो, सोमार नाटकान. ती परंपरा आमी सगळे चल्यांनी चालू दवरल्या. आनी एक वर्स आमी आतुरतेन हाजी वाट पळयता केन्ना शिगमो येतलो आनी आमी हांगा येतले. आनी एक आमी हांगा 4 दीस हांगाच रावता आमी, सगळे विसरून, सगळे आमचे सगळे काम बीम सगळे विसरून हांगाच रावता आमी. तर शिगम्या खातीर आमी इतले सामके हांगा वावुरता की सामको केन्ना शिगमो येता आनी वता कळत ना. म्हणून अशें दिसता की हांगाच रावचें काय म्हणून, अशें शिगम्याचें दामबाबाचें आमचें हें आसा. हांव ह्या नाटका कडेन कितें पळयतां, वर्सभर न्ही आमी एक वेगळे कोट घालून जगतात. कोण टिचर आसा, कोण हेडमास्टर आसा, कोण व्हडलो बिझनेसमॅन आसा, कोण पॉलिटिक्सांत आसता. आमी हे सगळे कोट सायडी काडून दवरतात. एक वर्सभर जे आसा म्हणजे वर्सभराचो ताण जो आसा पळय न्ही, ह्या एका म्हयन्याची प्रॅक्टीस आनी ताजे नंतर हांगा नाटक, हातून आमी ते सगळे देंवयतात आमचो स्ट्रेस लेवल. हो हाजो फायदो म्हाका तरी खूब जाता स्ट्रेस लेवल देंवोवपा खातीर. आनीक म्हणटा तशें की तासमपट्टी हाजे खातीर साईन जो क्रावड त्या टायमाचेर आपल्या स्क्रिप्टींतल्यान तयार केल्लो पळय, ताजो फायदो आजूय आमकां जाता. अजुनूय लोकांक दिसता की साई अंदू बरयतलो काय म्हणून एक 50% लोक आयिल्ले आसतात. ताजो फायदो आमकां जाता. त्या लेवला जरी आमी पावले ना तरी आसतना आयिल्ल्या लोकांक निर्शेवपा सारकें आमी करनात. आमी आमचे बऱ्या पद्दतीन सगळे प्रयत्न करून एक बरें नाटक लोकां मुखार दवरपाचो प्रयत्न करतात. परत एकदां तुमकां खूब खूब परबी. खूब आतां 14-15 वर्सां जालीं म्हाका हे नाटक फ्रायडे सुपरस्टारा भितर सरपाक. आनी आय रियली एन्जॉय वेटिंग, सारकें रावता म्हाका खंय तरी एक कितें रोल आसतलो काय म्हणून.
आनी पयले आपोणे आयले ते बरें हांव सगळ्याक पयलें आसताच पूण खंय म्हाका कितें बरयलां कितलो जाता बारीक मोठो कितें जाता पूण हांव आसताच आनी रियली एन्जॉय खूब जाता नाटक करता आसतना खूब तापोण्योय खाता खूब नाटक कितें आज आयलें ना काल आयलें अशें जाताच पूण बरें जाता खूब एन्जॉय करतात आमकां खरें आवडटा नाटक करपाक रावताय बी आमी शिगमो आयले की शिगम्या खातीर आमी खूब हें करतलीं म्हूण रावतात ते आतां 15 वर्सां 20 वर्सां म्हणटा आमी पूण ते 15 वर्सां फाटीं बी तागेली जी उमेद आशिल्ली तीच उमेद तागेली आज पसून आसा आनी आमच्या ग्रुपा भितर सगळ्यांत रेगुलर आनी सारकें आपल्यालें भाशण बिशण पाठ करून येवपी म्हणल्यार भारती सो ताका लागून तें म्हणटा पळय आतां ताणें म्हणलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें की ते खरेंच रावता की बाबा ह्या शिगम्या नाटकां म्हणून पूण ते खरेंच आपल्यालो जीव ओतून तें शिगम्याचें नाटक करता आनी अशेंच आमचे बाकीचे सगळे आसा नवे आतां आमचो आतां प्रयत्न आहा की जाता तितले नवे जनरेशनान टेक ओवर करचें सो त्या दृश्टीन आमी प्रयत्न करीत आसा नवे भुरग्यांक ओडीत आहा सो होपफुली आनी एक 2-3 वर्सां आमी हळू करून फाटीं सरून ते नवे भुरगे घेतले दीस इज आवर मेन हे की ते दुसरे जनरेशन फुडल्या जनरेशनान चलोवपा जाय अशें आनी हो शिगमो असोच चलपा जाय ओके रामनाथ दामोदर महाराज की जय.